सो आतां आमी पेंजे फुटपाथी वयल्यान चलोन येताले आनी अशें आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें आयज कितें स्टेट बँक झोनल ऑफिसा कडेनूय तिका रस्त्यार बुराक पडल्या म्हणून. सो आमी कांय कारणांक लागून पेंजे पुलीस स्टेशनाचेर चलोन येताले फुटपाथी वयल्यान, पूण तिका आमकां अशें येता आसतना फुटपाथीचेर एक वाज दिश्टी पडलो. सो अशें जालें तो वाज आतां मोदें आहा म्हणून काडपाक तर गेल्यार आमी अशें पळय काडलेलो, तिका पयलें आतां आमकां दिसलें हिंगा फुटपाथीचेरूय बुराक. सो आतां अशें जाल्लें आसा, वयता तिका पेंजे पणजेच्या सिटीन सो कॉल्ड म्हणटाले ती स्मार्ट सिटी, हे आमकां दिसता ते स्मार्ट बुराक आनी वयता तिकाच बुराक, रस्त्यारूय बुराक, फुटपाथीचेरूच बुराक. आतां ही स्मार्ट सिटी आहा ते पेंजे स्मार्ट बुराक जाल्या वो कितें वो तिका बुराक बुराक म्हणपाची सिटी, तेंच आमकां आतां समजना. हिंगा पळयत जाल्यार आतां तुमी फुटपाथूय सेफ ना, रस्तोय सेफ ना, आनी हो पळयात हिंगा फुटपाथीचेर हिंगा दरी आसतना बरें कोणें पूण वाज दवरला वो आपटोन पडो, पूण भितर हिंगा पावो शिरकोन तेजो पावो वो तेजी हाडां मोडपाची ही मातशी एक उणी हें जाल्ली आहा. सो त्या पासून ते कोणें वेल विशराक कोण म्हण पुलीस डिपार्टमेंटांतले कोण आहा तेणीच एक व्हडली वाज दवरला सांग तेंच्या, आनी हो वाज दवरून मातशी कोण पूण बोटां फुट्टलो पूण हाडां मोडचो ना. सो ते भाशेन अशें जालां. पूण एक सांगपाचें म्हणल्यार ही पेंजे स्मार्ट सिटी पळय म्हणटा ती केल्ली पळय ती, हे स्मार्ट म्हाका दिसता वयता तिका पणजेन अशें बुराक म्हणटा ते आमकां पळोवपाक मेळटा. आनी म्हाका ते ह्या सिजनाक म्हाका दिसता अशें जातलें पणजेन वयता तिका आमकां बुराक पळोवपाक दिश्टी पडटलें. ते अशें जायना जावपाक कोणेंय पूण हेजेर एक लक्ष घालपाचें, तेजेर पळोवपाचें, हे अशें पणजेन बुराक जायना जावपाक, कित्याक स्मार्ट सिटी आहा ती बुराक सिटी जाल्ली आमकां नाका.